भाई काल जो संडे हांगा डायलॉग जालो तितून भितर काही लोकांक दिसतालें की स्थानीक जो आमदार आसा तेजेर खंय तरी एक चढाई हो विजय सरदेसाय करतलो म्हणून पूण खंय तरी जर पळयत जाल्यार विजयाले तो विजय आसा ते खंय तरी पयले पांयदुळीस हेजेर तूं कितें सांगपाक सोदता? काय ना अशी कितें आसता पळय आमी सगळे आमदार तोय आमदार हांवूय आमदार आमच्या मतदारसंघाचेर जशें हांव काम करता तोय आपणाच्या मतदारसंघात काम करता. विशय कितें आसता केन्ना केन्ना पॉलिटिक्सान जे ऑपोजिशन रुलिंगाचे मदीं कितें तरी जाता आनी जाता तेन्ना एक विशय आसता की लोकांच्या बऱ्या खातीर करपाक जाय. तो काल तो जो संडे डायलॉग जो कुडचड्यार करपाक तो येयलो तो काय बरो नासलो कित्याक संडे डायलॉग जर तेणें केलो तर लोकांचे विशय जे आसा ते लोक मांडटले. हांव एक्चुअली आमी एवरी सेकंड ब्रेस्तार म्हयन्याचे आमी एंटायर एडमिनिस्ट्रेशन हांगा रवींद्र भवन हाडटा सेकंड ब्रेस्तार सकाळी 10 आनी हो प्रोग्राम आमी आतां म्हणून पयलींच्यान करीत आसा. लोक लोकांचे कशे विशय आसा ते हे मतदारसंघात ते येवन ते सॉल्व करपाचो प्रयत्न करता. तशेंच आमचे इनिशिएटीव आमी दुसरो केला की गुगल फॉर्माचेर डावनलोड करून तो कितें जे प्रोग्राम म्हणजे कितें विशय आसा ते आमकां सांगपाक ते सगळे सांगतात. सो हे सगळे करता तेन्ना कालचो विशय जो जालो तो हांवें तुमचे पत्रकाराचे हितूंतल्यान हांवें पळयले तुमी न्यूज कवर केल्लो तसो तेजेर म्हजें कांय उलोवंक ना. तेणें सांगलें की ज्यो गोश्टी हे सिटी भितर तेणें हांवें जे असेंब्लीन मांडले तेणें ताका सांगलें असेंब्लीन हे विशय मांडले आनी ते फुडें व्हरपाक जाय. सो म्हाका दिसना की विजय बाब येयलो आनी कितें सांगलें आनी कितें उलयलो हो विशय जो लोकां खातीर आसा म्हाका कांयच उलोवंक ना. जे लास्टाक लोकांचे कामां जावपाक जाय लोकांचो जो हे वाठाराचे लोकांचे प्रॉब्लम सॉल्व जावपाक जाय हो विशय हांव सदांच म्हणत आसता चीफ मिनिस्टर मानता. आमी इतले प्रोजेक्ट चालू केल्या 2014 चालू केले तो आमचो स्विमींग पुलाचो प्रोजेक्ट बंद पडला तो आतां रिटेंडर करतले. अशे खुबशे गोश्टी हे मतदारसंघाच्या डेव्हलपमेंटा खातीर आमी करता. आनी जो विशय ताका हाडपाचो कोणें हाडपाचो विशय केलो आनी तेणें ताका हाडून तो म्हजेर कितें तरी म्हणटलो हो विशय केन्ना जाणा कितें आमी कोणाचें कांय म्हणना आमी काम करीत आसता. सो हो विशय कितें पॉलिटिकल जर डेव्हलपमेंट आसा जशें हांव मिनिस्टर जेन्ना आसता तो म्हजेर टिका करतालो. आतां हांव मिनिस्टर ना न्ही म्हजेर टिका करपाक. सो म्हज्या मतदारसंघान येवन ज्यो गोश्टी जे रस्त्याचे प्रॉब्लम जाला हांव मानता न्ही जे आसा ते आसा. आतां पांचशे अशीर असर पडला तो रिपेर करपाचें काम चालू आसा. हो म्हाजें इतलें सांगपाचें आहा की जे पॉलिटिकल ओपोनंट जे ह्या मतदारसंघान आसा तेणी स्वता काम करपाक जाय की लोकांचें मन जिखपाक आनी हें पयलीं तेणी करचें अश्यो विनंती ते कडेन करता. कित्याक एलिगेशन करपाक सोंपें पूण काम करून घेवपाक लोकांचें डिफिकल्ट. आनी तेजे खातीर हांव म्हजें ऑपोजिशन म्हज्या मतदारसंघाचें हांव जाणा म्हज्या ऑफिसान खूब लोक येता जे म्हज्या वांगडा नाशिल्ले पूण हांव ताका केन्ना परतून करूंक ना. जे लोक येतात तेंचे कसले विशय आसा हांव ती घेवन फुडें वयता आनी मानता. कित्याक लास्ट आमदार जो जाला हो मतदारसंघाचो जाला आनी ऑपोजिशन ना पळयता आमी काम करता आनी खुबशे विशय मतदारसंघान लास्ट 12 वर्सां आमी खुबशे विशय जावन आले ते विशय सुटकाराक पावयलेले आसा. आनी म्हाका कॉन्फिडन्स आहा आमच्या लोकांचेर की हे लोक जे आसा आमचे लोक आसा कुडचड्यार लोक आमचे वांगडा रावतले फुडें डेव्हलपमेंट जे तेंचे विशय भितर करपाक जाय ते करतले. आज आमी म्हणटा सिवरेज जो विशय जो आज रस्तो पिड्यार जाल्ले आसा ओवरफ्लो जाता तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमी रिपोर्ट केल्लो आसा. ओवरफ्लो जातलोच. हें उदक सिवरेजीचें न्ही हें उदक बरें उदक जे ग्रावंड वॉटराचें येता हाय आसल्या कारणान भायर सरता. सो हेजे विशय आमी चालू आसा आनी हांव लोकांक तुमच्या माध्यमांतल्यान विश्वास दिवंक सोदता की सिवरेज जो प्लांट येतलो हो लोकांक त्रास करपाचो ना. जशें गार्बेज प्लांट आमी घातला तुमी पयल्लो आसा कांयच त्रास जायना. बरें बरें चलता. आतां तितून हायकोर्टान कितें करून जी मडगांवची हाडटा ताका आमी कांय करूं शकना पूण आमी ऑलरेडी इंटरव्हेन्शन पिटिशन घातलां आनी चालू आसा. पूण ह्या मतदारसंघात होलिस्टीक डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. सगळे विशय हे सॉल्व करपाक जाय म्हणून आमी काम करता. लोकांक जर केन्ना कितें दुखता हांव सदां एप्रोचेबल. म्हाका फोन केलो हांव फोन करता परतून नाल्यार म्हाका येवन मेळपाक जाय म्हाका कोणें हाडूंक ना केन्ना. सो लोकांचे हे मतदारसंघाचे विशय मुखार व्हरून काम करपाचे विशय हांव सदांच घेवन जातलो. पूण जो विशय संडे डायलॉगाचो जो तुमी प्रश्न मांडलो तो म्हाका अशें लोकांनी तेजेर सगळी चर्चा करून उलोवपाक जाय. हांवें उलोवप सारकें जाय. भाई आनीक आसलें असेंब्ली भितर तुजे आनी एक विजया भितर तूं मागीर सांगलें आनी तेणी सांगलें आपूण ह्या मतदारसंघाक मिटींग घेवन दाखयतलो पूण तेणी काम क्लियर केल्लें आसा की आपूण तेका लागून येयलो ना. आपूण फक्त येयलो तो संडे जे आसा तो खासा तेका लागून येयला. म्हणटकीर खंय तरी लोकांक दिसतालें ह्या मतदारसंघाक येवन तुजेर खंय तरी निराशे जाल्ले आसा. म्हजें हे ते कितें आसा ते ऑपोजिशनाचें आसतलें तें करूं तेन्ना म्हाका विजयाचें म्हजें तेन्ना विशय जो जालो हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता. म्हाज्यान विजयाचें काय ना. आमी आमदार तो आपणाचें मानता हांव म्हजें मानता.
आणि नॉर्मली विजय बाब जो आसतलो असेंब्लीतून पळय 18 दीस असेंब्ली चल्ली लास्ट उलयतालो बिफोर ऑपोजिशन लिडर मागीर सेम उलयतालो हो प्रचार चालू आसलो तितूच कितें जालें आमचे लास्ट दिसाचे जेन्ना हें आसता ताका 8 बुलेटिन आसता 8 पयलीं तो कार्यक्रम जो पयलींचो आसा तो काबार करूंक पडटा फुडले मागीर दुसरे कार्यक्रम करता पण 8 फाटल्यान तो करून तितून भितर सीएम 45 मिनिट्स एक वर उलोवपाक शकता ऑपोजिशन लिडर अशें उलयता ते दीस तुमी पळयले जाल्यार सद्दां ऑपोजिशनाचे जे कट मोशन म्हणटाले तो कालूच भाव ते दीस स्वताचो ऑपोजिशन लिडरान पयलीं कट मोशन मारलें एक वर उलयलो तेजे नंतर बाकीचे उलयले सो अशें करून आमदार जे आसता न्ही हे आमदार रुलींग ऑपोजिशन आसना डिमांडाच्या टायमार सगळे आमदार वेदर इट इज सरकार वेदर इज ऑपोजिशन हे सरकारा फुडल्यान काम आपणाचे मतदारसंघान हाडपाचें काम तेंचे आसता आनी ते दीस इतले डिमांड आसले पीडब्ल्यूडी आशिल्ले बाकी खुबशे व्हडले व्हडले डिमांड आशिल्ले सो तितू भितर जेन्ना 1 वर 10 मिनटां तो उलयलो 1 वर 5 मिनटां तो उलयलो तेन्ना विशय मातसो हांवें मानून घेतलो कित्याक हांव एक सिनियर आमदार म्हाका कळटा आमचे बाकीचे आमदार एक फर्स्ट टायम आसतले खुबशे जाण आनी सेकंड टायम आसतले तांकां ते मांडपाचें जायना जालें म्हणून हांवें फक्त स्पिकराक सांगलें की जे 1 वर 10 मिनटां जो तो उलयला 1 वर 5 मिनटां उलयला हो विषय आनी पयलीं ऑपोजिशन लिडर 1 वर उलयला 45 मिनिट्स आनी मागीर ते उलयले म्हणजे रुलिंगाचे जे 5 मिनटां जर 7:30 जर आमकां दिना तर तेन्ना जाल्ली 6 पावणे 6 कितें जाल्ली अशें करून टायम बी जालो म्हणजे 1-1.5 वर उरलेले कितें तरी सो हेजे खातीर हांव मांडलं म्हाका पर्सनल तेजें कांय नाशिल्लें सो हो मातसो स्ट्रॉंग मांडलो आनी मागीर ताणें विशय केला बाकीच्या आमदारांनी मागीर 5-5 मिनटां आपणाचे डिमांड जे ते पीडब्ल्यूचे जावं वो कसले तेजे डिमांड आशिल्ले ते मांडले आनी हांवें जो बीएसीचो हांव मेंबर ना हांव जेन्ना लेजिस्लेटीव मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना ऑटोमॅटीक मेंबर जाता सो सगळे बाकीचे 8-10 जाण जे असतात त्याचे मिनिट्स सर्क्युलेट करता ते लिपोवपाचें काय ना तो मिनिट्स सर्क्युलेट करून त्याचे अर्दे वर तेणी मागलेले बीएससी मिटिंगेन हांवें फक्त ते पॉयंट आउट केला आनी कांयच करूं सो म्हाका दिसना की जो विशय जो तो तेणें सांगले तेणें क्लॅरिफाय केलो ताका लागून आपूण येवना ही बरी गोश्ट विजय बाबान केले पूण अल्टिमेटली जे कुडचड्या वयले प्रॉब्लेम काल हांव पळयतालो तुमच्या माध्यमांतल्यान ते पेपरान तुमी न्यूज पेपरान तुमच्या चॅनलांतल्यान हाडले ते हांवें पळयले आनी विशय जे आसा हे विशय हांवूच सांगता दुसऱ्यांनी सांगपाची गरज ना रस्ते पिड्यार जाले म्हाका खबर आहा म्हाज्या मतदारसंघात जेन्ना रस्ते सगळे बरे आशिल्ले कित्याक पिड्यार जाले कित्याक अंडरग्राउंड केबलिंगाचे पयलीं खूब इश्यू जाताले लायट परतून वयताले लोक विसरले आतां लायट वचना लोक विसरले दुसऱ्या मतदारसंघांनी पळया सो पावसान खूब फावटी लायट वताली ते आतां वचना पूण लोक विसरले अशें जाता की कितें केलां तें विसरता आनी कितें सारकें ना तेजेर चड लोक भर दितात पूण कोणा लागून करता म्हाजे खातीर न्ही लोकां खातीर फाल्यां हांगा मतदारसंघान आतां सुरेज ओवरफ्लो जावन ते ग्रावंडा कडेन वयता वास पडटा लोकांक त्रास जाता सगळे गटरांनी सुरेज आसा की म्हजी काय सुरेज ही सुरेज सगळे मतदारसंघाचे वेगळे वेगळे शॉपाचे बिल्डिंगाचे त्याचे सोकींग कॅपॅसिटी आमी ओवरफ्लो जाता आनी तेजी झगडी जाता सो जेन्ना हो सुरेज प्लांट ह्या मतदारसंघात जातलो तेय सॉल्व जातले तेन्ना म्हाका विसरतले लोक ते रस्ते जे पिड्यार जाले ते सद्दां पिड्यार उरचे ना तितली म्हाका कॅपॅसिटी आहा सरकारा कडेन करून घेवपाक सो पार्ट बाय पार्ट कितें जाता आतां तुमी पळयता सगळ्याक पायपलायनी घातल्या सो आमची उदकाचो विशय व्हडलोसो ना पूण उदकाचे विशयाचे भितर जेन्ना आतां आमी सेलोली डॅमान न्यू 100 MLD प्लांट करता तेन्ना हांगा उदक फूल टायम 24 आवर्स आसपाक जाय हो विशय जेन्ना फुडें व्हरता तेन्ना हांवें पीडब्ल्यू मिनिस्टर आसतना सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे ग्रांट घेवन अंडर अर्बन डेव्हलपमेंट ताका न्यू पायपलायनी घातल्या कित्याक घातल्या की आमच्यो थोड्यो पायपलायनी पोरण्यो आसा म्हणजे सिमेंटाच्यो प्लास्टिकाच्यो ते चेंज करपाक जाय कित्याक जर प्रेशर वाडयलो मातसो जाल्यार फुट्टा आनी उदक ते वयर लेवलाचें आसा तें वचना सो म्हाका हे मतदारसंघाचे टोटल डेव्हलपमेंटा विशय आहा मातशें फुडें फाटीं जाता कित्याक लागून जाता तें तुमकांय खबर आसा चीफ मिनिस्टरा फाटल्यान लागत आसता बाबा हें करून दी तें करून दी करता सीएम आतां उरलेलीं कामां आमी करून घेतले थँक्यू